पिळगाव ते सारमानस जोडपी रस्तो निमाणे प्रत्यक्षान येवपाचो आसा। वाठारांतल्या लोकांक फेरयेकडेन वचपाक तशेंच आमोण्यासावन येवपी लोकांक खातीर खूब म्हत्वाचो रस्तो। या पारंपारीक रस्त्याक लागून आदीं सावन लोकांची मागणी आसली। या रस्त्याचे काम सुरू केला। ही जी आमी वाट पळयतात ती जी पारंपारीक वाट पिळगांवकारांची तशेंच आमोणच्या लोकांची जी व्हडी पिळगांव सायडीक येता तेंची बी पारंपारीक वाट सारमानचे वयल्यान पिळगांव येवपी वाट सादारण 1-2 किलोमीटर आसतली। म्हणून ही पयली आमकां कळ्ळा की ही मोठी वाट आसली आनी एक तांची ह्या वाटेक लागून एक पारंपारीक तशेंच भावनीकूय तांचे जे नाते आसा ते ह्या वाटे खातीर आसा पिळगांवकारांचे तशेंच सारमानचेकारांचे। पूण कित्याक कारणाक लागून ही वाट बारीक जायत रावली आनी सामकी धोकादायक जाल्ली। खुबश्या वेळार ह्या वाटेर एक्सिडेंट जावन मोठ्या प्रमाणान कोणाक इजाय जाल्ली। तशेंच आमकां कळ्ळा की एकट्याचो जीव गेल्लो ह्या वाटेर उदकान पडून। पूण आतां आमी बी खूब फावटी 365चेर दाखयल्ले आसा की ही वाट सामकी गरजेची आसा पिळगांवकारांक तशेंच जे सारमानचेर फेरी खातीर वतात आनी सारमानचे फेरी कडल्यान पिळगांव येतात तेंच्या खातीर। पूण खुबशीं वर्सां जाली हांगा ह्या वाटे खातीर कांयच जायनासलें। कित्याक लागून जायनासलें हें कांय कारणां आमकां कळूंक ना। पूण आतां जे आमदारान स्टेप घेतला आनी ताका लागून ही वाट आतां सुरक्षीत जातली। एक सादारण 90 लाख मोडून हांगासर जी रिटर्निंग वॉल जातली तशेंच सुरक्षीत असो रस्तो जातलो। खातीर जे लोकांचे होळी तशेंच कळस जो पिळगांवचो वता सारमानचेर तो सुरक्षीततेन वयतलो आनी जे यो वच करतात सारमानचे वयल्यान पिळगांव सायडीक तांकां बी सुरक्षा जातली। आतां पळया केन्ना काम सोंपतलें आनी लोकांची जी वेवस्था आहा ती जातली। दिवचलचे सारमानस फेरये कडल्या रस्त्याच्या कामाक सुरवात जाल्या। पिळगांव ते सारमानस मजगतीचो पारंपारीक रस्तो कांय कारणांक लागून अशीर जाल्लो। अपघात वाडपाक लागिल्ले, एकल्याचो बळी गेलो। शेवटाक ह्या कामाक सुरवात केल्या। 90 लाखांच्या ह्या प्रकल्पाक सुरवात जाल्या। शिरोडकर सर तशेंच आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत मयांतलो खंयचोय ही प्रोजेक्ट आमी जेन्ना घेवन वयता स्वता तेन्ना न पळयता तांच्यांनी मंजुरी दिल्ली आसा। अशा तरेचे जे झुकते माप ह्या मय मतदारसंघा खातीर तेंच्यांनी दिल्ले आहा। ताका लागून हांव मयेच्या जनतेच्या वतीन तांकां चडांत चड आभार मानता। हो जो प्रोजेक्ट आसा हांगासर 180 मिटर लांबीचो हो रस्तो जातलो, रुंद जातलो। रस्तो म्हणूंक शकना आमी की एके वाटेसून रिटर्निंग वॉल कंप्लीट कॉन्क्रीट रिटर्निंग वॉल जातले त्या पुला पर्यंत आनी ही सुविस्कर अशी 2.5 मीटर रस्तो रुंदी जातलो आनी हेजो लाभ आमच्या पिळगांव वासियांक तशेंच सारमानच्या वासियांक सगळ्यांक मेळटलो। देवाची वाट सुखरूप जातली। देवादिकान नटलेलो हो गांव, ह्या गांवान जे सण परबी जाता तेन्ना हेवटेंतले लोक तेवटेन वयता, तेवटेंतले लोक हेवटेन येता। आमोण्याचे सुद्दां लोक हेवटेन येणारे अशी हांगासर प्रथा आसा। ताका लागून ही सुखरूप जाता वाट। 90 लाख रुपया खर्च करून इन्क्लुडींग GST अशा तरेचो हो प्रोजेक्ट आयज आमकां हांगासर चालू करूंक मेळटा। पूण पयल्यान पयलीं आमचे पिळगांवचे सगळ्या देवतांचे हांव आभार मानता। त्यांच्याच आशिर्वादान आमकां हे काम करपाक आयज हांगा मेळटा। वाट एक इतली गरजेची आसली। ह्या वाटेक लागून लोकांनी आमकां अक्षरशः आमी रडले एक ग्रामसभेक। फक्त लोकांक इतले आमचे हांगासर त्रास जाताले आनी हांवें सुद्दां चिंतूंक नासलें की इतली भाई आमच्या इतली खटपट करून ही वाट अशें हांगासर इतले बेगीन करतले हे आमी केन्नाच विचार करूंक नासलो। पूण जेन्ना आयज हो टायम जेन्ना येयलो तेन्ना म्हाका काळजांतसून म्हाजें खरेंच भरून येयलें आयज म्हाज्या ह्या गांवाक लागून। जे रातच्या टायमाक लोक हांगासून कामाक वयताले पळय अक्षरशः थंय रावन ते आपल्या जिवाची हे करिनासतना हे सायडीनसून येताले। परसून जेन्ना हांगा वयताले तेन्ना तशें सोदीत सांगताले मॅडम आमची वाट मातशी पळया, आमकां ती खूब गरजेची आसा। हे वाटेन जर आमी हांगासून गेली जायत जाल्यार आमकां आमी मातशें बेगीन पावता घरा आनी फेरयेकूय वयता नाल्यार घरा कामांकसून येतना घरा मातशें आमी बेगीन पावता। म्हणून तुमकां रिक्वेस्ट करता म्हणटाले सोदीत की ही तुमची वाट मातशी आमची करून घ्या। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी।